मुस्लिम भावांच्या मद्रसांनी तांकां सदांय सकाळ तो सांजचो शिकोवन मेळटा. तुमच्या भुरग्यांक शिकोवन इस्कालान मात दितात तुमी, इगर्जेन शिकोवन ना. हांव सांगता हर एक पिरगत जायचे, हर एक इगत जायचे एक रेतीर मंदिर. सकाळ तो सांज थंय शिकोवन आयको मेळाचे लोकांक. आनी हर एक सोम्याच्या सेवकाचें कामूच तें शिकोवन दिवचें काम, न्ही सिरकोवन घालचें. हर एका दिसा तो देवाळान शिकोवन दितलो. पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांची मतबरी ताका नास करूंक सोदतली. म्हळ्यार तुमी शिकोवन दिल्या तुमकां सत कळीत जाल्यार. आज भाव भयणीनो, जेजू देवाळान शिकयतालो, पूण तो शिकयताना ताचें शिकोवण आयकूंक आज कसो लोक येतालो, हरियारेन लोक येतालो. वय मू पूण तांचे बिझनेस चलना म्हणून कोण जुदेव आनी प्रधान याजकान कितें करताले. पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मतबरी ताका नास करूंक सोदतले. कित्याक नास करूंक सोदतले. वो शिकयतालो आनी लोक शिकोवन आयकूंक येतालो. कोणी आमच्या व्यापाराक गण्य करिनातलो. आज जेन्ना संवसारी मनीस व्यापारांत बुडल्यात न्ही, तांकां देवाचे खरे सेवाक तांकां अडकळ. आनी लोकांक भडकयलां, देखून आतां आमकां कांय मेळना. पयलीं आमी हाका ताका म्हणून लोकां कडेन वंतिगे ओट्टू करतले, आतां कांय मेळना. देवाचें उतार आसा तशें दिल्यार खंडी जावन मेळटा, मात्र मेळिल्ले तुका आसोनी मागीर हेरांक दिवंक उरता. हेरांक दिवंक उरता. हांवें सांगलां न्हू 30 वर्सांचे ह्या म्हज्या सेवेंत लोकांच्या उदारपणांत तांणी दिल्लें. सोम्याच्या सेवेंत ताज्या ह्या मिसावाक आमी वापरूनी जायत्यांक दुबल्या धाकट्यांक कुमो करूंक देवान फाव केला. ती लिस्ट मात तुमकां हांवें दिवंक ना, दिल्यार तुमी म्हणूंक हांव म्हजें बँड पुंगता म्हणून. पूण मुखली वळ कितें म्हणटा, कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातले. कित्याक लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवण आयकतलो. लोक सकट जीव सोडून ताची शिकोवण आयकता. लोकांन उठाचे भाव भयणीनो. जेजूच्या काळारी लोक पळय हरिहरिनी जेजूची शिकोवण आयकूंक येतालो. आज लोकांनी उठा जाय, आमकां जाय शिकोवण, आमकां जाय सत, आमकां जाय जेजूक वळखून सगळ्याची वाट उक्ती जायची आमकां. आज लोकांन उठा जाय. ह्या संवसारी मनशांक आनी संवसारी गरजो तुमच्या मुखार दवरची येतल्यांक तुमी तिके देगेक दवरिचे भाव भयणीनो. आनी तूं कोण तुमकां जेच्या एकवटान धाडटा, मोगांत रावंक शिकयता, या त्या उजवाडान चलोवंक तुमकां वाट दाखयता. फिलिपिकारां बरोवन जे सान पावल कितें म्हणटा, अवस्व 3 वळ 14 तो नायका. फिलिपियन्स चॅप्टर 3 वर्स 14 तो. शेवटी मेळोवंक आसलेल्या इनामाचेर दिश्ट कंजून, म्हणजे जेजू क्रिस्त थंय उंचल्या आपोवणे मेळिल्ल्यांक तयार आसलेली इनाम जोडी जाय म्हणून हांव साधन करून धांवता. उपरांत 17वी वळ तर मुखार 17वी वळ. भावा भयणीनो, म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्श मात्र न्ही, ताजो पाटलाव करचो मात्र न्ही, हांवें दिल्ल्या आदर्श प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. ताजो मात्र पाटलाव करचो न्ही, ताणें दिल्ल्या आदर्श प्रकार कोण चलोवन आसा तांची साल तुमी धरा. संवसारची साल ताणें दिल्ले आदर्श प्रकार. आतां आमी म्हणजे जेजून दिल्ले आदर्श प्रकार कोण चलतात तांची साल आमी धरयेत, तांच्या सांगात आमी रावयेत, तांचो पाटलाव आमी करयेत. आतां केला पाटलाव कोणी सान पावलान केला की ना, केला जेजूच्या शिसांनी केला की ना, जुदासान केलाय, मागीर जुदासाची वाट धरल्या जाताय. हांगा हे प्रधान याजक जुदेव कोणाची वाट धरनासले, टेंपलांत कितें करनासले, व्यापार करनासले. खंयची वाट ती, जुदासाची वाट. पूण जेजू सांगत आसले शिस, जेजू आयकूंक गेल्ले जेजूची वाट.